नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांकां नव्या भाजपा मुख्यालयाच्या कार्यालयाचें उक्तावण करपाक आमंत्रण दिलां अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. फास्ट ट्रॅक इमिग्रेशन ट्रस्टेड ट्रॅव्हलर प्रोग्राम म्हळ्यार FTI TTP गोंयांत बेगोबेग चालीक लावपाक केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी मान्यताय दिल्या अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलां. गोंयांतल्या खणकामाक लागून परिणाम जाल्ल्या कुटुंबाची पतपुरवण स्थिती पूर्ववत करपा खातीर खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी शुन्य वरांत मुद्दो मांडलो. गोंय हवामान केंद्रान 6 ऑगस्ट ते 12 ऑगस्ट ह्या काळा मजगतीं उत्तर आनी दक्षिण गोंय ह्या दोनूय जिल्ल्या खातीर 6 आनी 7 ऑगस्टाक हळडुवो इशारो जारी केला. आतां पुराय खबरो. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांकां नव्या भाजपा मुख्यालयाच्या कार्यालयाचें उक्तावण करपाक आमंत्रण दिलां. ही कार्यावळ सप्टेंबर म्हयन्याच्या 6 तारखेक जावं येता अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांची दिल्लीत भेट घेतली. ते उपरांत गोंयांत आयल्या उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना मुखेलमंत्र्यान संबंदीत म्हायती दिल्या. ह्या कार्यावळी सयत सप्टेंबर म्हयन्यांत प्रेसिडेंट कलर तशेंच वेस्टर्न झोनल कावन्सील मिटींग ह्या कार्यावळींत केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह मुखेल सोयरे म्हूण येतले अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. भाजपाच्या मुख्यालयाचें उक्तावण 6 सप्टेंबराक जाल्यार प्रेसिडेंट कलर्स आनी वेस्टर्न झोनल कावन्सील मिटींग ही कार्यावळ 7 सप्टेंबराक जावं येता अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. इतले मजगतीं ह्या भेटी वेळार आदिवासी समाजाक राजकीय आरक्षणा विशीं सोपस्कार बेगोबेग पुराय करपाची मागणी केल्ल्याची माहिती मुखेलमंत्र्यान दिल्या. हे देखीन कायदेशीर प्रक्रिया सुरू आसा अशें तांणी म्हळां. एसटी रिजर्वेशनाच्या विशयाचेर आमी ऑलरेडी रिक्वेस्ट केल्ली. तो प्रोसेस कसो जातलो तितलो सामको स्पीड अप करपाचो म्हणून ताका परत एकदा रिक्वेस्ट करून सांगपा खातीर गेलो. आनी तेमी सांगलें इज व्हेरी बिग पॉझिटिव्ह आनी तो तेंच्यांनी एक्सपेडायट करपाक जाय. लॉ डिपार्टमेंटाच्या वतीन 1 ते 2 दिसाच्या भितर तेजो नोटिफिकेशन घेतलें, तेजो डिमांड करताले ते आनी तेज्या उपरांत फुडलो प्रोसेस जो आहा पळय तेज्यो सगळे बाकीचे सगळे लायन अप केल्ल्या. त्या प्रमाणे तो स्टेप बाय स्टेप फुडें वचत रावतलो. आमकां खात्री आसा की एसटी रिजर्वेशन जाता तितले बेगीन प्रोसेस जातलो. फास्ट ट्रॅक इमिग्रेशन ट्रस्टेड ट्रॅव्हलर प्रोग्राम म्हळ्यार FTI TTP गोंयांत बेगोबेग चालीक लावपाक केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी मान्यताय दिल्या अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलां. ह्या निर्णया वरवीं गोंयच्या विमानतळार बायोमेट्रीक गेटांतल्यान नोंदणीकृत प्रवाशांची इमिग्रेशन प्रक्रिया उण्या वेळात पुराय जातली, जाका लागून प्रवाशांचो वेळ वाचतलो. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह आनी केंद्रीय पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत हांचे वांगडा नवी दिल्लींत जाल्ल्या बसकेंत हवाय जोडणी वाडोवपाक, पर्यटन मुळावी बांदावळ घटमूट करपाक आनी गोंयच्या पर्यटनाक आनीक चालना दिवपा खातीर वेगवेगळ्या उपायांचेर चर्चा जाली. तशेंच गोंया खातीर व्हिसा ऑन अरायव्हल, डिजिटल नॉमेड सेवा आनी आंतरराष्ट्रीय हवाय सेवा वाडोवपाचे प्रस्ताव मांडले. गोंयच्या पर्यटन उदरगती खातीर केंद्र सरकाराचो आदार चालूच उरतलो अशें आश्वासन शेखावत हांणी दिलां. ह्या निर्णयाक लागून आंतरराष्ट्रीय पर्यटनाचे प्रवेशद्वार म्हणून गोंयची वळख आनीक घट जातली आनी राज्याच्या पर्यटन अर्थवेवस्थेक व्हड फायदो जातलो अशें खंवटे हांणी सांगलें. गोंयांतल्या खणकामाक लागून परिणाम जाल्ल्या कुटुंबाची पतपुरवण स्थिती पूर्ववत करपा खातीर खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी शुन्य वरांत मुद्दो मांडलो. हातूंत तांणी केंद्र सरकाराक गोंयांतल्या खणकामाचो परिणाम जाल्ल्या कुटुंबाची अर्थीक स्थिती आनी पतपुरवण स्थिती पूर्ववत करपा खातीर बेगोबेग पावलां उबारपाची विनवणी केली. खणकामाचो त्रास जाल्ल्या हजारांनी कुटुंबाक अजुनूय कितल्यो अडचणी येतात हाचेर सभाघराचें लक्ष वेधताना तानावडे हांणी सांगलें की 2012त गोंयांतलें खणकाम बंद जाल्ल्यान गंभीर सामाजीक आर्थीक संकट निर्माण जालें. खण क्षेत्राचेर आदारून आशिल्ल्या हजारांनी लोकांची नोकरी वचून ट्रक, टिपर, बार्ज, खणकामाची यंत्रसामुग्री आनी हेर उपकरणां खातीर घेतिल्लें रीण फारीक करप तांकां अशक्य जालें. रीण फारीक करपाक मेळनाशिल्ली ही जाणीवपूर्वक केल्ली कृती न्हय, तर रिणां घेवपाच्या नियंत्रणा भायर आशिल्ल्या परिस्थितीचो परिणाम आशिल्लो हाचेर तांणी भर दिलो. Mining affected families in Goa. Credit worthiness remains adversely affected. You want to run this Settle temporary loans. Following the suspension of mining operation in Goa in 2012, calling him. the spendent on mining, along with thousands engaged in transportation and allied activities, lost their livelihoods. Many had taken bank loans to purchase truck, tippers, barges, mining machinery, and other equipment. With mining coming to a standstill, they lost their only source of income and were unable to repay their loans. They are unable to obtain fresh institutional finance to purchase vehicles, machinery, or start new businesses, making it difficult for them to rebuild their livelihoods. Such a measures will provide long-awaited justice to thousands of mining affected families. जिल्हा पातळीवेले पंच संमेलन रवींद्र भवन साखळी हांगा घडोवन हाडलें. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार पंचायतींनी केल्ल्या प्रकल्प कामांचो आढावो घेतलो आनी मार्गदर्शन केलें.
दर एका पंचायतीन GRS म्हळ्यार ग्राम रोजगार सहाय्यक आसता, जाणी आपापल्या विभागात प्रकल्प कामां करपाक आखचे आनी आपल्या कडेन धाडचे, जे आपूण दिल्लीक धाडून संमत करूंक शकता, अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. आनी जाणी कामां केल्यात तांची तोखणाय केली. काम तुम्ही लोकांक काम दिवपाचें काम आसा. इट इज नॉट ओन्ली डॅट. हांगासर 2 गजाली म्हत्वाच्यो आसा. एक म्हणजे तुमी डेव्हलपमेंटूय करून घेता. म्हणजे एखादो नाला बांदपाक जाय, एखादो बांदारो बांदपाक जाय, एखादे ग्रामीण रोजगार रिलेटेड एनीथींग आनी तेज्या बरोबर म्हणजे डेव्हलपमेंटूय जातलें आनी त्याच बरोबर गांवांतल्या कदाचित 10, 12, 15 महिलांक जेंच्यांनी रजिस्टर्ड केल्ल्या तांकां काम मेळटलें, तांकां पगार मेळटलो. म्हणजे तो 180 दिसाचो आसूनी किंवा आनी कितें आसूनी, म्हणजे 2 ड्युएल हेतू आमी साध्य करता. उदक आडायात, उदक जिरयात हे विशीं तांणी सांगलें. पाणी अडवा पाणी जिरवा हाच्या अंतर्गत तुम्ही प्रोजेक्ट जर रेडी करून धाडलो जाल्यार गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया इज रेडी टू गिव्ह द फंड. कॅच द रेन ह्या कॅम्पेनिंगाच्या सकयल गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया पयशे दिता. ताजो एक फॉर्मेटूच रेडी करून दी, म्हणजे इतली बरोवनी बाबा अमको एरिया अमके विलेज पंचायतीन एस्टिमेटेड कॉस्ट हो अमके लेबर लागतले आनी तो फॉर्मेट घे, तो प्रोजेक्ट कॉस्ट काडून धाडून दी दिल्ली. 15 दिसांनी सँक्शन करून हाडून दिवपाचें काम म्हाजें. स्वयंपूर्ण गोंय आनी विकसीत ग्रामपंचायत हे साध्य करपाक पंचायतींनी मुखार सरचें अशें आवाहन तांणी केलें. स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पनेच्या अंतर्गत आमी खूब बऱ्या पद्दतीन हें काम कशें करपाक शकतले हाजेर जर तुमी भर दिलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी जे म्हणटा की विकसीत ग्रामपंचायत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हाच्या अंतर्गत हें काम जे फुडें वचपाक जाय तें आमच्या RDA डिपार्टमेंटाच्या वतीन खूब बऱ्या पद्दतीन वचूं शकता. आयज गोंय सरकार आनी भारत सरकार जे आतां नवीन आमचे RDA मिनिस्टर आसा, इट इज ऑलवेज पॉझिटिव्ह अबाउट द रुरल डेव्हलपमेंट आनी ग्रामीण विकास हाजेर भर दिता आसतना भारत सरकारान खूब मोठ्या प्रमाणात सहाय्य करपाचें थारायलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. मुंबय उच्च न्यायालयान आयज तेहलकाचे माजी संपादक तरुण तेजपालाक आदल्या कनिश्ठ सहकार्या आड 2013 वर्सा केल्ल्या लैंगीक अत्याचाराच्या प्रकरणात दोशी थारायलो आनी ताका 10 वर्सांचे खर बंदखणीची ख्यास्त फर्मायल्या. तशेंच न्यायालयान 10,21,000 रुपया दंड घाला, जो अत्याचाराच्या बळीक दितले. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाचे न्यायाधीश नीला गोखले आनी न्यायमूर्ती अमित जामदार हांच्या विभागीय खंडपीठान भारतीय दंड संहितेच्या तरतुदी खाला जी विश्वास वा अधिकाराच्या पदार आशिल्ल्या व्यक्तीन केल्लो बलात्कार, लैंगीक छळ आनी बायल मनशेचें वस्त्रहरण करपाच्या उद्देशान केल्लो हल्लो हाचे कडेन संबंदीत आसा, ते अंतर्गत तेजपालाक दोशी थारायला. उण्यांत उणी ख्यास्त दितना न्यायालयान ही घडणूक 13 वर्सां आदीं घडिल्ली आनी त्या उपरांत तेजपालान हेर कसलोच गुन्यांव केल्लो ना अशें नमूद केलां. आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी मडगांवां एका पत्रकार परिशदेचें आयोजन केलें. शारी वाठारांत रानभाज्यो विकपा खातीर जागो उपलब्ध करून दिवप तशेंच रानभाज्यांचे विंगड जिनस पुस्तक रुपांत लोकां मुखार हाडप हाचे खातीर फुडें पावलां उखलतले अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी सांगलें. बलराम चॅरिटेबल ट्रस्ट, गोंय राज्य जैवविविधता मंडळ, आदिवासी कल्याण खातें आनी शेतकी खात्याच्या जोड पालवान राज्य पांवड्यावयली रानभाजी महोत्सव आयोजीत केली. ही परब शेनवारा 8 ऑगस्टाक सकाळीं 9 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जातली. सांखळी सरकारी कला, विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाच्या भूगोल विभागान गोवा राज्य जैवविविधता मंडळाच्या पालवान सीड्स ऑफ चेंज बिल्डिंग अ ग्रीनर गोवा ह्या विशयाचेर सीड बॉल निर्मितीची राज्यस्तरीय प्रात्यक्षीक कार्यशाळा आयोजीत केल्या. ही कार्यशाळा 14 ऑगस्टाक सकाळीं 9 ते दनपारां 1 वरां सांखळीच्या सरकारी महाविद्यालयात जातली. वांटो घेवपी सोदपी संस्थांनी आपल्या प्रतिनिधींची नांवां 8 ऑगस्ट मेरेन धाडची अशें आयोजकांनी मागलां. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान भारतीय स्वातंत्र्य दीस सुवाळ्या निमतान 15 ऑगस्टाक सकाळीं राज्य पांवड्यावेलो स्वातंत्र्य दीस कार्यक्रम सोंपले उपरांत धांवपाच्या सर्तीचें आयोजन केलां. धांवपाचे सर्तीची सुरवात पणजेच्या पोरण्या सचिवालया जातली. सर्त 3 वर्गांत जातली. पयलो गट 14 वर्सां वयर आनी 16 वर्सां सकयले चले आनी चलयां खातीर, दुसरो गट 16 वर्सां वयर आनी 19 वर्सां सकयल चले आनी चलयां खातीर आनी तिसरो 19 वर्सां वयर आनी 60 वर्सां सकयल गट दादले आनी बायलो आनी तांचे खातीर अशी धांवपाची सर्त आसतली. सर्तकारी नांव नोंदणी आनी नंबर आनी टी शर्ट मेळोवपा खातीर 15 ऑगस्टाक सकाळीं 6:30 वरांचेर पणजे पोरण्या सचिवालया कडेन हजर रावचें. अर्ज करपाची निमणी तारीख 10 ऑगस्ट. गोंय हवामान केंद्रान 6 ऑगस्ट ते 12 ऑगस्ट ह्या काळा मजगतीं उत्तर आनी दक्षिण गोंय ह्या दोनूय जिल्ल्या खातीर 6 आनी 7 ऑगस्टाक हळडुवो इशारो जारी केला. तेच बरोबर 40 ते 50 किलोमीटर नेटान वारे व्हांवतले. देखून नागरीक, वाहन चालक, नुस्तेकार आनी पर्यटकांनी गरजेची जतनाय घेवची. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांकां नव्या भाजपा मुख्यालयाच्या कार्यालयाचें उक्तावण करपाक आमंत्रण दिलां अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. फास्ट ट्रॅक इमिग्रेशन ट्रस्टेड ट्रॅव्हलर प्रोग्राम गोंयांत बेगोबेग चलीक लावपाक केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी मान्यताय दिल्या अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. गोंय हवामान केंद्रान 6 आनी 7 ऑगस्टाक गोंयांत हळडुवो इशारो जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.